नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. केंद्रीय गृहमंत्री आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांच्या अध्यक्षतेखाला आज नवी दिल्लींत देशांतल्या हुंवार वेवस्थापनाच्या पुराय तयारीचो आढावो घेवपा खातीर उच्चस्तरीय बसका जाली. ह्या बसकेक केंद्रीय जलशक्ती मंत्री C.R. पाटील, गृह राज्यमंत्री नित्यानंद राय, मंत्रालयाचे सचिव आनी भारत सरकाराच्या वेगवेगळ्या विभागांचे अधिकारी उपस्थित आशिल्ले. नॉर्थ ब्लॉक हांगा गृह मंत्रालयांत ही बसका जाली. हालीं उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश आनी सिक्किमा सयत कांय राज्यांत भूस्खलन आनी हेर पावसाकडेन संबंदीत समस्या उप्रासल्यात. सध्या आसामाक हुंवाराचो फुडो करचो पडटा आनी खुबशा जिल्ल्यांनी लाखांनी लोक बादीत जाल्यात. गेल्या म्हयन्यांत रेमाल चक्रीवादळाक लागून त्रिपुरातूय व्हड प्रमाणांत नुकसान जाल्लें. ह्या वर्सा भारतीय हवामान खात्यान सामान्यतेपेक्षा चड मॉन्सूनाचो अंदाज उक्तायला. 18व्या लोकसभेचें पयलें अधिवेशन फाल्यां सुरू जातलें. अधिवेशनांत नव्यान वेंचून आयिल्ल्या सदस्यांचो सोपूतविधी आनी सोपूत सुवाळो जातलो. प्रोटेम सभापती म्हणून नेमिल्ले भाजपाचे वरिश्ठ खासदार भर्तृहारी महताब नव्यान वेंचून आयिल्ल्या लोकसभा खासदारांक सोपूत दितले. ह्या म्हयन्याच्या 26 तारखेक नवीन लोकसभा अध्यक्षांची निवड जातली जाल्यार 27 जून ह्या दिसा जावपी लोकसभा आनी राज्यसभेचे संयुक्त बसकेक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू संबोधीत करतलीं. राज्यसभेचें अधिवेशन ह्या म्हयन्याच्या 27 तारखेक सुरू जातलें. संसदेचें अधिवेशन फुडल्या म्हयन्याचे 3 तारखेक सोंपतलें. केंद्रीय मंत्री आनी भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष J.P. नड्डा हांणी डॉ. श्यामप्रसाद मुखर्जी हांच्या पुण्यतिथी निमित्त तांकां पुष्पांजली ओंपली. नवी दिल्लींतल्या भाजपा मुख्यालयांत तांणी रोपांचें वांटपूय केलें. प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना नड्डा हांणी म्हणलें की मुखर्जी हांच्या कडेन बहुआयामी प्रतिभा आशिल्ली. मुखर्जी आयुश्यभर देशभक्त, शिक्षणतज्ञ आनी सामाजीक न्यायाचे पुरस्कर्ते आशिल्ले. डॉ. श्यामप्रसाद मुखर्जी हांकां 23 जून 1953 श्रीनगर हांगा वयाच्या 51व्या वर्सा मरण आयिल्लें. आयज जावपाक आशिल्ली नीट PG प्रवेश परीक्षा फुडें धुकल्ल्या. नवी परीक्षेची तारीख बेगीन जाहीर जातली. कांय स्पर्धात्मक परीक्षेच्या अखंडते संबंधी आरोपांच्यो हालींच घडिल्ल्यो घडणुको लक्षांत घेवन हो निर्णय घेतला अशें भलायकी मंत्रालयान सांगलां. वैजकी विद्यार्थ्यां खातीर राष्ट्रीय परीक्षा मंडळान आयोजीत केल्ल्या नीट PG प्रवेश परीक्षेच्या प्रक्रियेच्या घटमुट्टेचें पुराय मुल्यांकन करपाचो निर्णय मंत्रालयान घेतला अशें भलायकी मंत्रालयान सांगलें. हो निर्णय विद्यार्थ्यांच्या हिता खातीर आनी परीक्षा प्रक्रियेची पवित्रताय राखपा खातीर घेतला अशें मंत्रालयान सांगलां. नीट परीक्षेच्या वादाच्या फाटभुंयेर राष्ट्रीय चांचणी एजन्सीचे महासंचालक सुबोध कुमार सिंग हांकां पदावयल्यान काडून उडयला. सिंग हांकां कार्मीक आनी प्रशिक्षण खात्यांत सक्तीची प्रतिक्षा दिल्या. इंडिया ट्रेड प्रमोशन ऑर्गनायझेशनाचे अध्यक्ष आनी MD प्रदीप सिंग खरोला हांकां NTAचे महासंचालक म्हूण अतिरिक्त प्रभार दिला. परराष्ट्र मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांणी 1985 एअर इंडियाच्या फ्लायट 182 कनिष्कांतल्या 329 बळींच्या स्मृतींक आदरांजली ओंपली. ह्या घटनेक 39 वर्सां पुराय जाल्ल्या बद्दल डॉ. जयशंकर हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. हे इतिहासांतले सगळ्यांत वायट दहशतवादी कृत्यापैकी एक आसा. आपले विचार शोकाकूल परिवारा वांगडा आसात अशें तांणी म्हळें. हो वर्धापन दीस म्हणजे दहशतवाद कित्याक खपोवन घेवचो न्हय हाची याद करून दिता अशें डॉ. जयशंकर हांणी मुखार म्हळें. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 4 दिसांत केरळ, कर्नाटक आनी गोंयांत व्हड प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास काडला. तमिळनाडू, महाराष्ट्र आनी गुजरातांतल्या कांय वाठारांनी गडगड आनी विजांच्या कडकडाटा सयत पावस पडपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 3 दीस मध्य प्रदेश, छत्तीसगड, ओडिशा, गंगेच्या अस्तंत बंगालांत, झारखंड, बिहार आनी उदेंत उत्तर प्रदेशाच्या कांय वाठारांनी नैऋत्य पावसाळो आनीक फुडें वचपा खातीर परिस्थिती अनुकूल आसा अशें IMDन सांगलां. ईशान्य भारत आनी उपहिमालयीन अस्तंत बंगालांत फुडले 5 दीस मुसळधार ते अति घोग्यांनी पावस चालू उरतलो. उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, जम्मू काश्मीर आनी हिमाचल प्रदेशांत फुडले 2 ते 3 ढगांच्या गडगडाटा सयत वादळ आनी विजांच्या कडकडाटा सयत पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान सांगलां. मजगती अस्तंत उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड आनी दिल्लीत वेगवेगळ्या सुवातींनी फुडले 2 ते 3 दीस उश्णतायेची ल्हारां उरपाची शक्यताय आसा आनी उपरांत ती उणी जातली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.
अरे दीपक, परेशान क्यों?